오직 आमचे विश्वास पाचरून आणि आमच्या अंतराळ पळवून मिळवून मागूया. Moga Bapa, Zaidi Pau kami sukleaun, Father Lawrence Fernandez from Pilar, and it is with great joy that we celebrate once again the death anniversary of Venerable Father Agnello, a holy member of the Society of Pilar. Thousands of people gather here year after year to celebrate his life and celebrate his message. We come in great faith, trusting in his intercessory power. He lived a very, very holy life. He was a simple man, dedicated his life to God, and a great example to us to follow. This year too, we had a very grand celebration. We started on the 11th of November and culminates today on the 19th of November. Thousands of people come to this holy hillock and take his blessings. We would want to thank so many people who have helped us to make these days really wonderful in experience. From all of us here at Pilar, we would want to wish everyone who come here and who have not been to this place a wonderful, happy and a joyful day. May the passion of Father Agnello find a place in our homes, and we pray earnestly and with great expectancy and hope that he may be raised to the honors of the altar very soon. On behalf of the Society of Pilar, we would like to thank so many people who have helped us during these days to prepare for these days. Especially, we would like to thank our Honorable MLA. We would like to thank our local Panchayat body, the Sarpanch and all the Panch members. We would also want to thank the Electricity Department, the Health Department, the Mamladars who has provided us the chairs, wheelchairs during these days. We also would like to thank the Police Department for the wonderful arrangements they have done. May the intercession of Father Agnello find a place in your homes and in your hearts, and may he bless you abundantly. God bless you.
सो येवकार फाटले 9 दीस आमी जेजूचो पाटलाव करूंक सोबार विशयाचेर मानेवंत आग्नेल आमकां कसो नमुनो जाला हाचेर नियाळ केलो. आयज आमचो विशय मानेवंत आग्नेल जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमकां नमुनो. ह्या वर्साचो भौळीक विशय त्याच बरोबर रोमा शारान फ्रांसीस पाप साहेबान परिशोध थारायल्या तेवूय विशय मिसळ करून आमी ह्या दिसाक तयारी केल्या. जेजूच्या पावलांनी चलूंक एकचार सहभागिलीपण आनी मिसांव जिवंक आमकां मानेवंत आग्नेल आपल्या जिविता वरवीं देख दिता. त्याच बरोबर मानेवंत आग्नेल आमकां एक व्हड आसकारी. ताच्या वरवीं देव आमची भावार्थान केल्ली मागण्यांक जबाब दिवन हिशोब नासलेले उपकार दिल्यात आनी अजून दित आसा. ह्या मिसांत ताच्या भाग्यवंत जिविता खातीर देवाक आर्गां दिवया आनी ताची खुशी जाल्यार मानेवंत आग्नेलाक भाग्यवंत मानूंक पवित्र सभेच्या वडिलांक प्रेरणा दी म्हूण मागुया. दिनवास आनी आर्गान भरलेलीं काळजां घेवन स्तोत्र सेसांची उतरां आमची करुया. ताका हांवें व्हडल्यान उलो मारलो, ताची वांकाडणी सदांच म्हजे जेबीर. म्हज्या काळजान जोर गुन्यांव आसलो, परमेश्वर कधीच म्हाका आयकोचो नासलो. पूण देवान म्हजें आयकलें, म्हजे विनवणेक कान दिलो. म्हज्या मागण्याची देवान बेपरवा करूंक ना, आपलो मायमोग म्हजे वेलो पयस काडूंक ना. ताचें नांव व्हड जावं. सर्वेस्पराची उपस्थिती आमचे मदें अनुभवुया. ह्या नाचाच्या खुणांतल्यान याज्ञिकाच्या रुपान क्रिस्ताक येवकार दिवया. ही आसा क्रिस्त सोवें संतोशाची आनी स्वाधीनपणाची खुणां. सगळीं आमी उबी रावया.
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. शांती तुमचे सोबे असो. माझ्या प्रीतीच्या भावा भयणीनो, ह्या फाटल्या 9 दिसां फाटी हजार आनी लोक हांगासर एकठांय जातालो पादाग्नेलाच्या नोवेनांनी वांटो घेवंक. आपल्यो आपल्यो गरजो, आपल्यो आडकोळी घेवन, आपली इंतेसांवां घेवन लोक हांगासर येतालो. आनी आतां तुमी तसल्योच तुमच्यो गरजो घेवन हांगासर आयल्यान हातून म्हाका दुबाव ना. सगल्यो आमच्यो गरजो देवाच्या हातान घालुया पाद आग्नेलाचे मजतीन. पूण तुमकां एक गरजेची सुचोवणी हांव दितां. आमची पयली गरज जावनी आमचे मागणे साहेबा, पाद आग्नेला भाशेन, मान्यवंत आग्नेला भाशेन आमकांय भाग्यवंत कोर. आमी जाणा तुवें आमकां सगल्यांक तुज्या भुरग्यांक आपयल्याय पवित्रपणान जिवीत सारूंक. पूण जायते फावट आमचे असक्तायेक लागून आनी बेसारमायेक लागून आमी तें करूंक ना. त्या खातीर आयज परतून निचेव करता हांव तुजी भुरगीं कशी चलूंक आनी तुजी कृपा आमचेर ओतय म्हण मागता हांव. आमची सगळीं इंतेसांवां, आमच्यो गरजो देवाच्या हातान घालुया आनी एकामेका पासतूय मागुया. आनी हांव तुमचे लागीं खालतें प्रार्थना करतां. म्हजेय पासत मागात. देवाक मानता ते भाशेन हांवें एम्बीस करूं. आनी शेवटी पाद आग्नेलाक, मान्यवंत आग्नेलाक सांतांचो मान मागुया. सांतांचो मान ताका मेळून ताका कसलोच फायदो ना, पूण फायदो आमचो. पाद आग्नेल आमचे खातीर मागता ही आमकां खात्री आसा. तरी चिंतना मोतीन धरून आतां आमी ह्या मिसान फावो ती बरी वांटो घेवया. इल्लोसो वेळ love.